पयर आयतारा केप्यां एक मायनर चलयेचो बुडून जीव गेलो. त्याच दिसा 6 वर्साच्या चलयेचो बागा बिचाचेर बुडून जीव गेलो. ताचे एक दीस पयलीं 2.5 वर्साच्या चलयेचो खेळटना झोपाळ्या वयल्यान पडून जीव गेलो. आनी आमी कितलेशे म्हयने पळयतात गोंयांत कितलेशे यूथ आनी तरणाटे जे आसा तांचो बुडून जीव गेल्ले कडेन आसा आनी रोड एक्सिडेंटान जीव गेल्ले कडेन आसा. हें आमकां आयकुपाकूच इतलें दूख जाता जाल्यार ज्या फॅमिली कडेन हें घडटा ताका कितलें दूख जाता आसतलें हें आमी चिंतपाक पासून शकनात. सगळ्यान पयलीं हांव सगळ्या पेरंट्सांक, गार्डियन्सांक आनी जे आमचे यूथ तरणाटे आसा तांकां एक अपील करपाक सोदता, एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता की ते जेन्ना अशे वॉटर बॉडीजा कडेन वता तेन्ना तांच्यांनी सामकी अटमोस्ट कॅर घेवची. ते मागीर वॉटरफॉल आसूं नाजाल्यार रिवर आसूं, लेक आसूं, कॅनल आसूं, पॉन्ड आसूं, कितेंय आसूं, तांच्यांनी थंयच्यो सगळ्यो गायडलायन्स फॉलो करच्यो आनी डिसिप्लीन फॉलो करचें. तशेंच सद्या हॉलिडेज चालू आसा, कितलेशे भुरगे पिकनीक स्पॉटाचेर वता आनी गरमी सद्या वाडिल्ले कडेन आसा. म्हणून हांव पेरंट्सां कडेनूय मागता की तांच्यांनी भुरग्यांची सामकी काळजी घेवची आनी सामकें लक्ष दवरून रावचें. कित्याक भुरगे पिकनिकेक वचपाक, पिकनीक स्पॉटाचेर वचपाक आमी आडावपाक शकनात. आनी भुरग्यां कडेनूय मागता जे आमचे यूथ आसा तांचे कडेन की तांच्यांनी आपल्या आवय बापायचें आयकुचें, कित्याक ते तुमच्या बऱ्याच खातीर सांगतात. सरकारा कडेन म्हजी एक विनंती आसा की जेन्ना आमी हे पळयतात की इतले लोक बुडून मरतात, तांचो जीव वता, हाजर खंय नाल्यार खंय आमचे जे लायफ गार्ड आसता ते थंय पावनात. म्हणून हांव सरकारा कडेन विनंती करता की ज्या जाग्याचेर कमी लायफ गार्ड आसा थंय तांच्यांनी मातसो थोडो लायफ गार्डाचो हे वाडोवचो. आनी ज्या जाग्याचेर लायफ गार्ड ना, कितलेशे पिकनीक स्पॉट्स आसा, थंय लायफ गार्ड अजून पर्यंत ना, थंय इमिजिएटली लायफ गार्ड डिप्लॉय करचे. तशेंच हांव तांचे कडेन हेंय मागता की जे थोडे डेंजरस स्पॉट्स आसा पिकनिकेचे थंय तांच्यांनी सद्या वचपाक रेस्ट्रिक्शन हाडचें. आनी एक हांव आमचे जे यूथ आसा भुरग्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी जेन्ना ते गाडी चलयतात नाजाल्यार स्कुटर चलयता आसत तांच्यांनी मातशी सांबाळून चलोवची, ओवर स्पिडींग करची न्ही आनी सगळे रुल्स फॉलो करचे. आनी जे आमचे तशेंच लॉ एनफोर्सिंग ऑथॉरिटीज आसा तांचेय कडेन मागता की तांच्यांनी मातशें विजिलंट रावचें. लास्टली हांव एकूच म्हणपाक सोदता, लायफ इज व्हेरी प्रेशियस. लेट अस नॉट लूज लायफ बिकॉज ऑफ केअरलेसनेस एंड नेग्लिजन्स.